प्रधानमंत्री जलसिंचन योजना ही सांगे भागां भितर 4 पंचायती आयडेंटिफाय जाल्ले आसा, एलिजिबल जाल्ले आसा आनी तातूंत भितर खूब एक्टिविटीज आसात. एक्टिविटीज स्प्रेड ओवर 5 years आनी हातूंत भितर आमी खंय खंय 4 विलेजींनी ज्यो कितें एक्टिविटी जाय जाणे करून आमचे फार्मर्स आसतले किंवा बाकीचे लँडलेस लेबरर्स आसतले तांचे खातीर स्किम्स आसात जे शेतान काम करपी आसा, स्वताची जमीन आसा किंवा प्लांटेशन आसा तांचे खातीर म्हणजे एग्रीकल्चराच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी सामान्य जनतेक एग्रीकल्चरल लेबर आसा तांकां खंय रिलीफ मेळपाक जाय आनी तांकां एग्रीकल्चर प्रोड्यूस करून तांचे आमदनी वाडपाक जाय. आनी हातूंत भितर घोटाळो जाल्लो आसा अशें मोठ्या प्रमाणांत आरोप जाता. म्हणजे प्रत्येक जे हे आसात आमचे विलेजीस आसात त्या विलेज पंचायतीचो सरपंच हो त्या कमिटीचो चेअरमॅन जावन आसा आनी ताच्या अंडर एक सेक्रेटरी रावतात आनी हे सेक्रेटरी आनी चेअरमॅन हांचेर आरोप ह्या एका युनिटान भितर जाल्लो आसा. म्हणजे ह्या एक विलेजीन भितर तांचे आरोप जाल्लो आसा की ताणें खंय तरी पयशांची अफरातफर केल्ली आसा जावं कितें बाकी बेनिफिशरी सारके केले ना. सो हाजे खातीर हांवें गांवांनी मेसेज दवरिल्ले आसा जे एज्युकेटींग ग्रूप आशिल्लो जे आंदोलन करताले किंवा जे प्रश्न करताले की आमकां खबर ना किंवा अशें कितें जालां त्या लोकांकय आपयल्या सगळे त्या विलेजींतले जे बेनिफिशरीज आसा म्हणजे प्रपोज्ड बेनिफिशरी आसा जे जांकां मदत मेळपाक जाय अशें सगळ्या लोकांक सांगल्या. आनीक हांवें डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर तांकांय आपयल्या, जी इम्प्लिमेंटींग एजन्सी आसा तांकांय आपयले आसात, पंचायतीकय आपयले आसात जाणे करून एक सोक्षमोक्ष लागपाक जाय की कोण दोशी आसा तांचेर कारवाई करपाक जाय. आनी एखादे वेळ तातूंत भितर ही सगळी जी कमिटी आसा त्या भागाची ती जर बरखास्त करपाक जाय म्हणजे तांचो जर कितेंय तातूंत भितर आढळ्ळें फॉल्ट जाल्यार ती बरखास्त करप किंवा तांचे कडच्यान रिजनेशन घेवप आनी दुसरी कमिटी अपॉइंट करप हो प्रकार आमी थंय करतले. सो बेज्ड ऑन ते आमी इम्प्लिमेंटींग एजन्सी कडेन किंवा बाकीच्या लोकांचे तक्रारी घेवन आनी तातूंत भितर सत्यता पडताळून पळोवन ताजे नंतर डिसिजन जातलें. सो आयज 3 भितर मिटींग दवरल्ले आसात आनीक म्हाका दिसता तुमी हजर रावले जर जाय जाल्यार जनते मुखार वतले.